लोकांची जनता अशी त्याच्या सेवा संकलन करा त्याकडे त्याचं मान्य मिळणार आज तुझ्या शहराकडे त्याच्या आमदारकीसाठी पाण्याचा पर्याय करणे आज जर सगळे तुझ्या पायाकडे घालतो आज जिल्हा तो मार्ग आगवा मोकळ करू ज्या ज्या कामात तुझ्या आगवा ज्या ज्या ठिकाणी आपले वॉर्ड मेंबर कोण तेव्हा भेटायची चालू एका ना पण एकदा चार झालेलं बरं आहे बेस्ट बाई जाय झालं एका कोणत्या शिफ्ट करून मिळले नमस्कार हांव सिद्धार्थ नागोजी केरी तेरेपोल गांवचे सरपंच आयज आमच्या मदीं आमचे GTDC चेअरमॅन आणि सालिगांव मतदारसंघाचे आमदार श्री केदार नायक सर हांकां वेलकम करता तशेंच आमचे मांद्री मतदारसंघाचे आमदार श्री जीत भाई आरोलकर हांचें हांव स्वागत करता। हांव जशें प्रत्येक म्हाज्या भाशणान सांगता की पयलीं डेव्हलपमेंट आमच्या केरी गांवांत कांयच नासली ती आतां हळू हळू डेव्हलपमेंट जाता आनी आमचे जीत भाई अशे बारीक बारीक जी कामां आसात ती लक्षान घेवन आमच्या केरी गांवाची सुदारणा करतात तांकां मना काळजांतल्यान सर थँक्यू व्हेरी मच म्हणटा आनी देव बरें। नमस्कार आयज आमी केरी गांवांत आनी आजोबाचे स्थळान हांगासर आयज आमच्या मदीं आसात आमचे सालिगांवचे आमदार केदार नायक तशेंच GTDCचे चेअरमॅन आयज ते हांगासर येयले आजोबाचें दर्शन घेवपाक तेचो आशिर्वाद घेवपाक आनी त्या प्रमाणे हांगासर ह्या सरावंडिंगाक 4 फोरम्स हे इनॉग्रेट करपा खातीर कित्याक तेंच्यांनी इलेक्शन सुरवात केलें ते आजोबाचे आशिर्वाद घेवन तेच्या पांया पडोनूच फुडें सरलेलो त्या प्रमाणे ते प्रत्येक टायम आजोबाचो आशिर्वाद घेवपाक हांगासर येता आनी हांगासर ह्या देवस्थानाक फोरम्स म्हणजे GTDचे चेअरमॅन जाल्या उपरांत म्हाका दिसता तेंच्यांनी हांगासर येवन हे फोरम्स पयले घातले तेका लागून तेंचे धन्यवाद म्हणटा गांवच्या वतीनूय तांकां धन्यवाद म्हणटा की तेंच्यांनी हांगासर मुद्दामून म्हणजे प्रत्येक आमदार किंवा खंयचो चेअरमॅन जालो खंय आपल्या मतदारसंघात पयलीं पळयतात आनी बाकीचे चडसो लक्ष नासता पूण तेंच्यांनी मांद्रे मतदारसंघात येवन केरी गांवांत हांगासर येवन म्हणजे आजोबा खातीर हांगासर उजेड जावचो म्हणून हांगासर तेंनी फोरम्स केले अशेंच खुबशे प्रोजेक्ट्स तेंच्यांनी मांद्रे मतदारसंघा खातीर तेंच्यांनी हातीन घेतलेले आसात आनी ते चालूय आसात बेगिनात बेगीन ते कंप्लीटूय जातले आमसूय सांगलेले आहात ते आमी आतां टायम टू टायम स्टार्टूय करतले तेका लागून सगळे मांद्रे मतदारसंघाच्या वतीन तेंचे धन्यवाद म्हणटा आनी अशेंच तेंचें कार्य मांद्र्या खातीर चालूच दवरपाचें। आजोबाक नमन करून आयचे फोकस फोरम हे जे घातले पोल्स आनी फोकस तेजे इनॉग्रल फंक्शनाक आयज आमी हांगा आयिल्ले ह्या फंक्शनाक आमच्या मदीं हाजीर आसा म्हजे मित्र तशेंच मांद्रे मतदारसंघाचे आमदार जीत आरोलकर गांवची सरपंच आमच्या आजोबा देवस्थानाचे कमिटी मेंबर्स सगळे पंचायत मेंबर्स आनी हांगा व्हड संख्येन आयिल्ले सगळे आजोबाचे भक्त आनी ह्या गांवचे नागरीक खुशी भोगता की हांवें लास्ट टायम हांगा म्हणजे देवाचो आशिर्वाद घेवन इलेक्शनाक फुडें गेलेलो करूंक जाय हें म्हाज्या मनान आशिल्लें सो जीत आरोलकरान म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली तशेंच देवळाच्या कमिटीन म्हाका रिक्वेस्ट केल्ली पंचायतीन रिक्वेस्ट केल्ली की एक 4 फोरम फोकस हांगा जाय म्हणून सो फर्स्ट म्हणजे सगळ्याकून पयलीं काम हांगा करचें अशें म्हाज्या मनान आशिल्लें आनी तेंच केलें म्हणजे सगळे कडेन आमी घातले आसूं पण पयलें उक्तावण इनॉग्रल फंक्शन जें आसा ह्या आजोबाच्या देवळाचें केलें
तशेंच आमचे मित्र आनी आमचे सिनियर BJPचे कार्यकर्ते श्रीराम भाऊ ते हांगचे न्ही ते गिरी गांवचे, पूण तेंच्यांनी हांगा कितलेशे म्हाका 30 वर्सां कितें तरी हांगा सर्वीस केल्या. सो ते म्हज्या फाटल्यान लागलेले की आमी आजोबाच्या देवळाक एक फोरम फोकस घालया. सो तो आयज आयला आमच्या वांगडा हांगा आसात आनी सामके खूश आसा सारके की हें काम आमी पयलें सुरवात केल्या म्हणून. सो जी तारोलकराकूय हांव अभिनंदन म्हणटा की ज्या तरेन आतां सरपंचान सांगलें की मांद्रे मतदारसंघाक लागून भरपूर ते काम करीत आसा आनी ताका हांव गूड विशीस दिता. हांगच्या सगळ्या लोकांकूय गूड विशीस दिता की बरो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट जावचो तेच्या हातान आनी मांद्रे मतदारसंघाचो डेव्हलपमेंट भरपूर जावचो म्हाज्या मित्राच्या हातान तशें हांव आजोबा कडेन मागता आनी तेंची फुडली सुद्दां वाटचाल आसा तांकां हांव शुभेच्छा दिता आनी सगळे लोक जे हांगा जमल्यात आजोबाच्या बद्दल तांकांय शुभेच्छा दिता. हेजे फुडें सुद्दां जे आमचे कडेन जातले मांद्रे मतदारसंघ म्हणून आसूं जावं देवस्थानाक म्हणून जाल्यार कितें आसलें हेजे फुडें सुद्दां काम जाल्यार आमकां उलोव मारचें आनी म्हणजे फुडें कितें सुद्दां काम आसा जाल्यार आमी करून दिवचें. आनी एकदां तुमी सगळे व्हड संख्येन हांगा आयल्या म्हणून तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. आनी जे इंजिनियर्स आसा विशाल पोले आसा आनी म्हजी जी टीम आसा DTDCची तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. अशोक केंकरे जे कॉन्ट्रॅक्टर जे आसात म्हणजे ताणें सांगलें आनी फटाफट एक काम कंप्लीट जालें हांव तांकांय देव बरें करूं म्हणटा. इम्पॉर्टंट सगळें म्हणजे जेन्ना खंयचे कोणाक इनिशिएटीव घेवन आमी उतर दिता तेन्ना म्हाजी बॅक टीम जी आसता ती हें करून फुडें वचून तें काम टायम टू टायम जाग्यार घालप हें इम्पॉर्टंट आसता. जे करून उतार दिलेले उतार उरता. सो हांव तांकां खरेंच देव बरें करूं म्हणटा म्हाजे टिमीक सगळे इंजिनियरांक विशाल पोले आसूं तेजी टीम म्हजे कॉन्ट्रॅक्टर अशोक केंकरे बाब आसात की टायम टू टायम आमी सांगलें आनी हे चारूय फोरम फोकस बेगितल्या बेगीन काम मंचांनी घडोवन हाडलें. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं. अंतर्गत फाटल्या सरकारान भरपूरशी कामां केल्या बऱ्यापैकी. मागीर 2 खांबे धारगळे आसतले, महाखाजन धारकळी ब्युटिफिकेशन केल्या. तेची जर स्थिती पळयली न्हू जाल्यार सामकी भयंकर आसा. तशें कितें जर आसात न्ही जाल्यार त्या म्हणजे लोकल पंचायतीन जावं त्या देवळाचे आसा त्या कमिटीन आमच्या नजरेक हाडून दिवच्यो. कित्याक खुबश्यो अश्यो गजाली ज्यो आमच्या नजरेक हाडून दिल्यात त्यो आमी म्हणजे कितें थंय लागल्या म्हणजे त्यो रिपेर करूंक जाता जाल्यार रिपेर केल्या नाजाल्यार त्यो रिप्लेस केल्या आमी त्यो. सो अशें कितें तुमच्या नजरेक आयलें जावं कितें आसलें जाल्यार त्या लोकल बॉडीज जावं त्या देवस्थानांचे थंय कितें कमिटी आसा तेंच्यांनी म्हाज्या नजरेक हाडून दिवच्यो. आमी जरूर त्यो कितें आसा त्यो आमी कंप्लीट करतले. थँक्यू. थँक्यू.